किर्तन 35. कश्ट सोंसतल्या नितीवंत मनशाचें प्रार्थन. सर्वेस्परा म्हाका गुन्यांवकार करतल्यांक गुन्यांवकार कर, म्हजेर धाड घालतल्यांचेर धाड घाल. तुजें कवच आनी ढाल घे, ऊठ आनी म्हाका कुमोक कर. म्हजे पाटीक लागलेल्या विरोध भालो आनी भरची भायर काड, हांव तुजो थारक अशें म्हाका सांग. म्हजो जीव काडूंक सोदतले लज आनी अपमान भोगूं, म्हज्या नासा खातीर मान्नी करतात ते तकले पोंदाक घालून फाटीं सरूं. वाऱ्यार उबोवन वेता त्या पोला भाशेन ते जावं, सर्वेस्पराचो दूत तांकां धांवडावन व्हरूं. सर्वेस्पराचो दूत तांचे पाटीक लागतना तांची वाट खालकी आनी निसरती जावं. कारणा विणें तांणी म्हाका पास मांडलो, कारणा विणें म्हजो जीव काडूंक फोंड कोंडलो. देखून अचानक तांचेर विघ्न येवं, म्हाका मांडलेल्या पासांत तेच सांपडूं, आपणे कोंडलेल्या फोंडांत तेच पडूं. तेन्ना म्हजो आत्मो सर्वेस्परा थंय संतोसतलो, ताणें म्हाका निवारलो म्हूण उल्हासतलो. सगळीं म्हजीं हाडां उद्गारतलीं, सर्वेस्परा तुजे सारको दुसरो कोण आसा? दुर्बोळ्यांक तूं बलिश्ट्यांच्या हातांतलो निवारताय, दलदिऱ्याक आनी गरिबाक लुटणारांच्या हातांतलो सोडयताय. फटकिरे साक्षी म्हजे विरोध उठतात, जे हांव नेणा ताचे विशीं म्हाका ते विचारतात. बरें केल्ल्याक ते म्हाका वायटान फारीक करतात, हांव सारकोच एकसुरो जालां. पूण ते पिडेंत आसले तेन्ना हांव गोनये वस्त्रां न्हेसतलो, उपास करून म्हाका दंडवण दितलो आनी म्हज्या काळजांत प्रार्थन करतलो. इश्टा वा भावा खातीर म्हूण लेखूं येत तशें हांव खंतीन बुडोवन भोंवलो. आवय खातीर रुदान करतल्या भाशेन हांव दुखान भरून सरपटलो. पूण हांव पडलो तेन्ना ते हांसले आनी एकठांय जाले, म्हजे विरोध ते एकठांय जाले. म्हाका वळख नातली त्या मनशांनी निरंतर म्हज्यो वीद वावल्यो केल्यो. थांबा नासतना तांणी म्हाका खेंडलो, म्हजे विरोध तांणी दांत किर्लिले. सोमया, केदोळ पर्यांत हें तूं पळयतलोय? ह्या विघ्नांतलो म्हाका निवार, शिवाच्या घासांतलो म्हजो जीव वाटाय. व्हडले सभेंत हांव तुका अर्गां दितलो, लोक एकठांय जाता थंय तुजी स्तुती करतलो. म्हज्या फटकिऱ्या दुस्मानाक म्हजी गत पळोवन हांसूंक दिनाका, कारणा विणें म्हजो द्वेश करतात तांकां दोळे मोडून म्हजी बेपर्वा करूंक दिनाका. कित्याक शांतीचीं उतरां ते उलयनात, देशांतल्या समाधानी लोकां विरोध घातकी मान्य ते करतात. म्हजे विरोध तोंड उक्तें करून ते म्हणटात, आहा आहा, आमी हें आमच्याच दोळ्यांनी पळयलें. तुवें सगळें पळयलां, सर्वेस्परा वोगो रावनाका. सोमया, म्हजे थावन पयस रावनाका. ऊठ, म्हाका न्याय करून दिवंक जागो जा, म्हज्या वादाचें समर्थन कर, सोमया म्हज्या देवा. तुजे निती प्रमाणे म्हजी न्याय मनसुबी कर, सर्वेस्परा म्हज्या देवा, आनी म्हजी गत पळोवन तांकां हांसूंक दिनाका. आपल्या मनांत तांकां चिंतूंक दिनाका, आहा, आमकां जाय तशें जालें, वा तांकां म्हणूंक दिनाका, आमी ताका गिळून सोडलो. म्हजे निर्भाग पळोवन खुशी जातात तीं दुस्पटून आनी मान भोंगून वसूं, म्हजी निंदा करतात तीं लज आनी अपमान पांगरूं. म्हजे खातीर न्याय आशेतात तीं उल्हासीत आनी संतोस भरीत जावं, सदांच ती सांगू वर्तो जावन आसा सर्वेस्पोर, आपल्या सेवकाची शांती तो अत्रेकता. म्हजी जीब तुजें नितीवंतपण परगटतली, दीसभर तुजी स्तुती करतली. आमेन.